हाय गुड मॉर्निंग सगळीं कशी आहाय माय यूट्यूब फॅमिली दिसा सान बायलें ब्रेकफास्ट जालो सांडणी बाम आली आनी आतां मातशें बसत आमगे काम करपाक तुमी कशी आहाय सगळीं देवान तुमचेर आशिर्वाद घालून सगळ्यांक कृपेन देण्यानी करून आनी अंदू रेडीमेड ड्रेस घेयलो हांवें मागीर ते सगळें मागीर ऑल्टरेशन करता हो रेडीमेड घेयलोलो सो हे मागीर सगळें हांवें केलां बरें येयनाय तें तेशें करून एक एकदां बरें येताय चोय तेगे मॅटेरियल चोय बरें फ्रील आहाय तेका बारीक बारीक फ्रिल्स आतां हे सकाळीं केलो हांवें पॅनकेक ड्रेस दाखयता स्लीव्स काट करून कोणाकूच कोण न्यू कोणा तेमकां ओके चोय स्लीव्सा मार्कींग हिंगसान हिंगा 3.5 प्लस हिंगसान हिंगा घेवपाचें 3.5 ओके आनी हिंगसान हिंग स्लीव लेंथ मागीर हिंगसान हिंग बॉटम आनी हिंग वयरसान हिंग 3.5 घेल थिंगा ते लायनीक वसान हिंगा बास्टाचें आतां म्हाका बास्ट 36 आहा न्ही जाल्यार 7 घेवपाचें हिंगसान हिंगा 7 घेवपाचें ओ 7 घेन ओ 7 आनी ओ 3.5 हें घे टेप घे ओ रुलर घे आनी मार्क कोर एशें कोन्न मार्क करपाचें आनी हेजो मागीर हाफ जाता तो फ्रॉम हियर टू दे हाफ जाता तो 5.5 मार्क करपाचो आनी मागीर एसान शेप दिवपाची ते आयज माणक्यो आमगेल्यो थोड्यो काडे बाय हें कोत्ता चिली फ्राय कोत्ता तेका आनी तेका मीठ भरता कित्याक कोडया नुस्तें आहा न्ही तेका लागून स्क्वीज फ्राय कोत्ता थोड्यो कोत्ता आतां न्हावलां आनी आतां बेडरूमा आहा हो व्लॉग हिंगा एंड कोत्ता मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान सगल्यांक तुमकां थँक्यू म्हाका सब्सक्रायब केलें तांकां आनी जे व्यूज दिताय तांकांय थँक्यू म्हाका सब्सक्रायब कोरें मोटिवेट कोरें मुखार वचपाक ओके बाय मोग आसूं गूड नायट